नमस्कार. आयज आमी व्हडल्यान व्हडले माननीय हायकोर्टाचे उपकारी आसा. कारण आमच्या मयांत जो मायनींग ट्रान्सपोर्ट वाहतूक चालू आसली तेजो आयज न्याय आमकां मेळ्ळो आसा आनी माननीय हायकोर्टान स्टे दिल्ली आसा. गेल्या 2 वर्सां पासून आमचे प्रशासकीय पातळीचेर आमी सगळ्या प्रकारचे निवेदनां तांकां दिल्ली आनी ही वाहतूक जी आसा ती बेकायदेशीर आसा अशें तांकां आमी परत परत सांगताले. तरी सुद्दां जेन्ना आमी ही वाहतूक आडयली तेन्ना पोलीस निरीक्षक आनी उपजिल्हाधिकारी हेंच्यांनी आमचेर जबरदस्तीन आमकां अटक करून आमकां भितर उडयले. सरपंचाकूय गांवच्या भितर उडयल्लो. पूण जेन्ना तेंच्यांनी आमकां स्टे हाडा म्हणून सांगली, तुमी ते आमकां न्याय दिनासले, आमकां स्टे हाडा म्हणून सांगली. आनी म्हणून आमी जेन्ना कोर्टाक आयज आमचे जे गोवा फावंडेशन आसा माननीय क्लावड आल्वारीस आनी तेंचे एडवोकेट आमचे मॅडम नॉर्मा आल्वारीस हेंच्यांनी आर्ग्युमेंट केलो आनी खरेंच आयज न्याय दिल्लो आसा. मयाच्या लोकांनी जे त्रास भोगलेले फाटल्या कांय 2 वर्सां, ज्यो पायपलायन फुट्टाली, उदक सगळें व्हांवून वयतालें आनी लोकांक उदकाक लागून त्रास जाल्ले, हे सगळ्याचेर आयज आमकां न्याय मेळ्ळो आसा. आनी आमी हाचे फुडें तांकां विनंती करता की हायकोर्टाक की ज्या अधिकाऱ्यांनी कायदो हातीन घेवन जो अन्याय आमचेर केल्लो आसा त्या अधिकाऱ्यांक शासन हे जावपाक जाय. नाजाल्यार प्रजा जी आहा, विलेजर्स जे आसा तांकां सदीत त्रास आसतले. जे न्याय मार्गान विलेजर वयता ते केन्नाच न्यायान वयचे ना, ते अन्यायाच्या मार्गान कायदो हातीन घेवपाचो प्रयत्न करतले. म्हणून अशे अधिकारी जे आसा तेंचेर बेगोबेग कारवाई जावपाक जाय ही आमची मागणी आसा. हांव परत एकदां गोवा फावंडेशनचे जे माननीय क्लावड आल्वारीस आनी मॅडम आल्वारीस तशेंच तेंचे बाकी सगळे जे वकील आसा तेंचे सगळ्यांचे हांव आभार व्यक्त करता आनी हो मयेकारांचो विजय आसा अशें आमकां दिसता. हांव सगळ्या पत्रकारांचें अभिनंदन करता की त्यांनी आमकां हो जो मयेचो विशय आसा तो तेंच्यांनी सगळ्या पातळीचेर आपल्या हेच्या माध्यमांतसून पावयल्लो. आमी मयेकार जे आसा ते तेंचे उपकारी आसा. देव बरें करूं.